कशें आसा मरे, अन्न वस्त्र निवारो आनी शिक्षण हे प्रत्येकाची मूलभूत सुविधा ही प्रत्येकाक गावपाकूच जाय. आनी आज ज्या आमी गोंया राज्य आनी विरनोडा विलेज पंचायती येयल्ले पळय 15 दीस पयलीं हांव येयल्लो, हांकां शिक्षणाक तांकां नोटबुक्स दिल्ले आनी युनिफॉर्म दिल्ले. तेन्ना म्हाका कळ्ळें जो मोदी सरकारा कडल्यान 80 कोटी लोकांक रेशन गावता. आतां 80 कोटी खंयच्या सध्या तरी हे फॅमिली पळय 200 लोक तांकां काय गावना, तेंच्यान सांगलेलें आसा की तांकां रेशन गावना. तेन्ना म्हाका दिसलें खंय तरी बाबा म्हाजी एक जबाबदारी. हांव व्हडलो श्रीमंत, म्हाज्या घरार पावता लोकांक शिवंक भोंवतालो राजेश दाबोळकर, पण हांवें चिंतलें बाबा हांकां एक म्हयन्याचें रेशन, एक तांदूळ थोडे एक 300 किलो समज आनी बाकीचे इटेबल आयटम तांकां दिवपाचो हांवें प्रयत्न केलो, जेणे करून ज्या म्हाज्या घरान भुरगीं म्हाजी पळय 2 वेळ जेवण जेयता तशी तांकांय 2 वेळ जेवण गावचो हो म्हाजो फक्त उद्देश. आनी हांव सरकारा कडेन म्हाजी इतकीच मागणी आसा, सरकारान दखल घेवची आनी ही सरकाराचें काम. आनी सरकारान आपलो प्रतिनिधी कोणाक तरी धाडून पंचायत लेवल म्हण तलाटी म्हण सेक्रेटरी म्हणून आनी हांकां जे म्हयन्याक रेशन लागता दिवपाचो सरकारान प्रयत्न करपाक जावो. खंय तरी सरकार लोकांचेर दिशाभूल करता अशें तुमकां दिसता? ना हांकां आतां पयल्या उपरांत पळय मरे, हो जो समाज आसा पळय आमचे गोंयकार नीज गोंयकार ही थोडे आसा रे. 15 घरां तेंची हांगा 15 घरांत म्हाका दिसता जवळ जवळ 70-80 लोक रावता आसतली. हांकांच तर तुमी जे अन्न वस्त्र निवारो शिक्षण दिवंक शकना जाल्यार बाकी जायरातबाजी करून काय फायदो ना न्हू. तेका लागून म्हाजे परत मुख्यमंत्री हंबल रिक्वेस्ट, बाबा जे पळय तुमी आतां जायरातबाजी करच्या पेक्षा सर्वसामान्याच्या घरान बाबा अन्न कशें पावंक गावतलें ताचो प्रयत्न करा न्हू, जेणे करून ते भुरग्यांचे पळय मरे तेंचे हे सुद्दां फिजिकल